नमस्कार. रुचीक मालिकेत तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, आज हांव तुमकां करपाक शिकयतां आमचो गोंयचो एक अत्यंत पारंपारीक रुचीक असो जिनस, ते म्हणजे मस्का फुलांचे डांगर म्हणजेच कटलेट्स. यू मस्ट बी नोईंग द ड्रमस्टिक ट्री, नो? हॅव यू सीन द फ्लावर्स? आय एम गोइंग टू टीच यू हाव टू मेक कटलेट्स आउट ऑफ दीज फ्लावर्स. सो आतां पयलीं पळोवया हातलें साहित्य म्हणजेच इन्ग्रेडियंट्स. इश्टानो, ही पळय तुमकां हांगा दिसतात मस्काची फुलां. तुमी तांकां बारीक पळयात, ती सामकी हांवें फ्रेश ताजी घेतल्यात, टवटवीत घेतल्यात आनी ती आसा 1 बाउल म्हणजेच 1 वाटी. ओके. हे तुमकां हांगा दिसता सुंगटां म्हणजे प्रॉन्स. ताजे बारीक कुडके केल्यात आनी ते आसा अगेन 1 बाउल. सो 1 वाटी सुंगटाचे कुडके. हे तुमकां दिसता पळय हांगा कांदो. हो बी आसा 1 वाटी म्हणजेच 1 बाउल आनी तो सामको बारीक चिरला आडवो, रायट. हे तुमकां दिसता ग्रेटेड कोकोनट म्हणजे सोय. ती बी आसा 1 बाउल. परत परत सांगता 1 वाटी. हे तुमकां हांगा दिसता पळय, दीस इज पावडर्ड रायस म्हणजे आमच्या कोंकणी भाशेन तांदळाचें पीठ. तेही आसा 1 बाउल 1 वाटी. आता हे पीठ घेतना मातशें मोठें आसपाक जाय, म्हणजे एकदम फायन नाका. ओके. हियर यू कॅन सी 1 बाउल ऑयल म्हणजे 1 वाटी तेल. हे आसा आमचे सॅम्युलिना म्हणजे आमी ताका रवा म्हणटात. अगेन 1 बाउल म्हणजेच 1 वाटी रवा. हियर यू कॅन सी द टॅमरंट पल्प म्हणजे आमटाणीचो दाट उदक आनी ते आसा 2 टेबलस्पून. हियर यू कॅन सी गरम मसाला. हो आसा 1.5 टेबलस्पून गरम मसाला विच इज व्हेरी फ्रेश. म्हणजे ताका आतांच पळय सामको आरोमा येता असो फ्रेश घ्या तुमी मसाला. 1.5 टीस्पून. हियर यू कॅन सी टर्मरीक पावडर म्हणजे हळदीचो पिठो. हो आसा 2 टीस्पून. हियर यू कॅन सी ग्रीन चिली. ही आय हॅव टेकन ओनली 1 आनी अशें ताचे सामके फायन बारीक कुडके करप. Salt to the taste. And here you can see 1 cup of water. इश्टानो, आता पळोवया हाजी पाककृती. आता आमी जे पळय सामान घेतलं दी तातले फक्त 2 नग म्हणजे ऑयल आनी रवा कुशीक दवरप आनी बाकी सगळे एक एक हांव ह्या आयदनांत घालतलें आनी मागीर कितें करपाचें तें सांगतलें. ओके. आतां आमी अशें करुया, सगळ्यांत पयलीं आमचो मेन इन्ग्रेडियंट आनी ज्या वस्तू खातीर ही डीश सामकी लोकांक जाय शिकिल्ली ती म्हणजे मस्काची फुलां. सो हे पळय हांव घेता आनी ते हातूंत घालता. सांगलें तशें ताजी ताजी. यू कॅन सी हाव फ्रेश दे आर. खरें म्हणल्यार मस्काची फुलां ही सकयल पडटात आनी आमी ती वेचपा जाय. वेचून ती बरी निवळ करपा जाय आनी मागीर ताजे ही जिनस करपा जाय. सो तुमकां जर करपा जाय, यू हॅव टू टेक ट्रबल टू पिक इट अप, रायट. अर्ली इन द मॉर्निंग इफ यू डू दॅट तुमकां ही अशी फ्रेश दिसतली. मागीर सांजे मागीर ती हे जातात करपतात. आतां ही जाली मस्काची फुलां. आतां जाचे शिवाय हो डीश रुचीक जायना ते म्हणजे आमचे सांगलें तशें प्रॉन्स. सो हांवें मोठे प्रॉन्स घेवन ताजे बारके कूट केल्या. तुमच्यान बारीकूय घेवपा जाता पूण मोठे करून बारीक केल्या मातशें ती ताका एक क्रिस्प येता हाका आमच्या ह्या डिशीक कटलेट्साक. आतां नेक्स्ट आमचें आसा कांदो. सांगलो तसो 1 बाउल आनी हो सामको असो बारीक आडवो चिरप, उबो न्ही. आनी हो कांदो बी तुमकां दिसता आसतलो कितलो फ्रेश. एट द टायम ऑफ कुकींग ओन्ली यू हॅव टू चॉप इट. ओके. नाल्यार ताका उदक सुट्टा. आतां पळय तो कसो करकरीत आसा सामको. सो दीज आर द लिटल टिप्स यू हॅव टू रिमेंबर. नाल्यार सकाळी चिरून दवरलो आनी दनपरें केलें ते सगळे वॉटरी जाता. आनी सिन्स दीज आर द कटलेट्स ते उदक कोता येना न्ही ताका जर क्रिस्प येवपा जाय जाल्यार हें सगळें मातशें ड्राय आसपा जाय. आतां आमची नेक्स्ट डीश म्हणजे ग्रेटेड कोकोनट. अगेन 1 बाउल 1 वाटी. सगळे एक बाउल घेतला. आतां फुलां जालीं, कांदो जालो, मागीर आमचे सुंगटां जालीं आनी आतां ग्रेटेड कोकोनट. सगळ्यो गजाली त्या वेळारूच तुमी करा नाजाल्यार सगळेंच कितें जमेल्या भशेन जाता. आतां आमचें सांगलें तशें पावडर्ड रायस म्हणजे तांदळाचें मातशें मोठेशें पीठ. ओके. हें बी 1 बाउल. सो हें घालपाचें. जेन्ना
आमी तांदळाचें पीठ घालतात न्ही तातूंत त्या कटलेट्साक एक वेगळीच रूच येता. म्हणजे समटायम्स वी डू इट ओन्ली विथ रवा सेमोलिना, पूण पावडर्ड रायस ताका जें कितें निसर्गान दिलां एक प्रकारचो चविश्टपणा, इट्स अमेझींग. सो हें जालें तांदळाचें पीठ. आतां नेक्स्ट 2 आसा ते आमी मागीर वापरतलीं, तेल आनी रवा. नेक्स्ट आमचो इन्ग्रेडियंट आसा ते टॅमरंड पल्प, आमटाणीचें दाट उदक, तें अशें घालप हांगा. आतां तुमकां आतां पर्यंत जें हांवें कितें शिकयलां तातूंत एक कळ्ळां आसतलें की जेन्ना वेन एवर देर इज एनी डीश वीथ प्रॉन्स दीस टॅमरंडाक इन्विटेशन येता. प्रॉन्स आशिल्ल्या खंयच्या जिन्नसाक जर आंबटपण घालो, पर्टिक्युलरली टॅमरंड, जाल्यार ताजी एक कितें कॉम्बिनेशन जाता आय डोंट नो. खातना सामकें अशें वाह अशें म्हणून दिसता. सो आतां टॅमरंड जालें. नेक्स्ट आमचे गरम मसाला. दीस इज 1.5 टीस्पून गरम मसाला. पळय तुमकां दिसता कितलो सुंदर कलर आसा. सो हो गरम मसाला. अगेन आय डू रिपीट, इट शूड बी व्हेरी फ्रेश. मागीर ताजे नंतर हळदी पावडर. परत हळदी पावडर आनी नुस्त्याचें परत कॉम्बिनेशन, कारण नुस्त्याक जो असो एक वास येता न्ही, म्हणजे कितलेंय जरी आमकां नुस्तें टेस्टी लागलें आवडटा पूण ताका एक तरी अशी लिटल बीट खंयच्यान तरी अशी हिवळण आसताच. सो ती टाळपा खातीर, टू एवॉयड दॅट, यू हॅव टू यूज टॅमरंड. आनी हो हळदीचो पिठो सगळो तरेचो वास ना करता. प्लस यू नो दॅट तातूंत खुबशे मॅडिसिनल वॅल्यूजूय आसतात. आतां आमी घेवया ग्रीन चिली. 1 ग्रीन चिली घेतल्या, ताजे अशे बारीक कुडके केल्या. आनी आतां मेन इन्ग्रेडियंट इज सॉल्ट. सो सॉल्ट टू द टेस्ट. सो सांबाळून घालपाचें. मागीर जाल्यार तुमच्यान अशी तोळान घेवन पळयता आनी मागीर एड करूं येता. दॅट इज आमची बायलाची हॅबीट आनी इट इज अ गूड हॅबीट. सो आतां हें मीठ घालुया. ओके. आतां एक उरलो म्हजो जिनस, तें म्हणजे वॉटर. आतां पयलीं आमी पळोवपा जाय इफ वॉटर इज निडेड. सिन्स देर इज हांगा पल्प आसा आमटाणीचो, मागीर सोय आसा, कांदो आसा, म्हणजे जातून वॉटर आसा. सो इफ वी नीड जाल्यारूच तें उदक घेवपाचें. सो आतां कितें करप, हें सगळें अशें मिक्स करप. रायट. बरे भशेन हें अशें करून चाळप आनी चाळून मागीर आमी ताजे ल्हान ल्हान अशे बॉल्स कशे करतलीं. आनी मागीर जेन्ना आमी ती रव्यान बुडयतलीं तेन्ना मागीर ताका कटलेटीचो शेप दितली. सो आतां हांव हें इल्लें अशें करून चाळटा आनी आय वील सी वेदर देर इज नीड ऑफ वॉटर. आनी अशें करून बरें पासियेंसान बरें चाळप. इश्टानो, तुमकां चाळटा एक गजाल सांगता की तुमी जाणाच आसतली की मस्काचें झाड, ड्रमस्टीक ट्री, हें आयुर्वेदान इतलें वखदी झाड म्हणून सांगलां की तुमकां खबर आसाच आनी खबर नाशिल्ल्या खंय सांगता की ह्या झाडाचे सगळेच भाग आमी आमच्या जेवणान आमच्या जाणट्यांनी आसपावपाक शिकयल्या. फॉर एग्जाम्पल जून म्हयन्यान, जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर म्हयन्यान आमी ह्या मस्काच्या झाडाच्या पानाची भाजी करतात, वीच इज व्हेरी मच मेडिसिनल. म्हणजे सगळे डॉक्टर्स आनी डायटिशियन्स एंड एवरीबडी ते सांगतात की तातूंत त्या मस्काच्या पानान पर्टिक्युलरली दोज डेज दॅट जून टू ऑगस्ट पर्यंत इतले मेडिसिनल वॅल्यू आसतात. तातूंत आसतातच थ्रू आवट द इयर, बट तातली एक अशें आसा की आफ्टर म्हणजे 3-4 मंथ्स ताका एक बिटरनस कोडू कसो ताची चव जाता. सो ती चव जावचे पयलीं आमी ताजी भाजी करपाक जाय. आनी तातूंत इतलें आयर्न आसता, जाका हिमोग्लोबीन लेस आसा, जाका कोलेस्ट्रॉल हाय, सगळ्यांक इट इज गूड फॉर एवरीबडी. तर ती भाजी आमी करता. शिवाय तुमी जाणा ड्रमस्टिक्स म्हणजे सांगो, ताजी भाजी करतात आमी. ती घालून आमी प्रॉन्स करी करता. आमी आमच्या कुजिनान ताज्यो फोडी फ्राय करता, ताजी सुकी भाजी करता. सो अशें हो ड्रमस्टीक. आनी आज तुमकां हांव करपाक शिकयता ह्या फुलाचो जिन्नस, आनी तें म्हणजे हांवें सांगलें तशें
ह्या फुलाचे आमच्या भाशेन ताका डांगर म्हणटात, आमी ताका कटलेट्स म्हणटात म्हणुया. ओके, सो आतां म्हाका दिसता हांव पळयता म्हाका अशें करपाक जाता जाल्यार तातूंत, नाल्यार आय एम गोइंग टू यूज वॉटर. ओके, सो आतां हांव ते अशें मुड्डून घेता. अशें करपा जाय बरें करून. उदक घालता आसतना सांबाळपा जाय, कारण ते चड अशें वेट जावपाक फावना. सो अशें बरें ते कालोवप. आय थिंक जंगेर जागो आसा तांणी हें मस्काचें झाड लावचेंच. आनी हाजे जे क्रॉप आसा, म्हणजे ताजी जी फुलां फुलतात, पयलीं फुलां आनी मागीर तातूंतल्यान ती ड्रमस्टीक, अशें कांय फावटी 2 क्रॉप्स दिता. म्हणजे वर्सांतल्यान 2 फावटी हे अशे तरेचे ताजो जो ब्लॉसम आसा तो जाता. सो तुमी हे असले तरेचे झाड हाडात, लायात आनी सांगलां तशें. आनी ही जी फुलां आसा न्ही, खूब जाणांची मस्काची झाडां आसा. म्हाका सांगतली फाल्यां ते फोन करून की आमी फुलांच वेचिना म्हण तांकां वाज येता, किंवां ते म्हणटा आमकां टायम ना, किंवां दे डोंट नो द इम्पॉर्टन्स ऑफ दीस फ्लावर्स. म्हाका याद जाता आमी आमच्या ल्हानपणान असली काम करपाक अशी उमेद येताली. आमचे मदीं कॉम्पिटिशन लागतालें, कोण कितली वेचून हाडटा ताका प्रायज. म्हजो व्हडलो भाव प्रायज दितालो. सो आमकां उमेद, आनी ती तुमकां सांगता सक्का फुडें उठ्ठगीर ती अशी पडिल्ली आसता न्ही, ताजो जो सडो आसा, म्हणजे पर्टिक्युलरली इन विलेजीस, म्हजे काणकोणा विलेजीन जमनीचेर शेणाचो हें आसतालो, आनी ताजे वयर ती पळय, म्हणजे ज्या जाग्यार शेण सारयतात त्या जाग्यारूच तो सांगाचा. आनी ती अशी फुलां पडटाली, म्हणजे अशी इतलें सुंदर तें दिसता दृश्य सामकें. ती काळीच जमीन आनी ताची ती धवीच फुलां. वाव, निसर्ग कितलो ग्रेट अशें. सो ती आनी जशें जशें करता करता तुमकां एक एक गजाल सांगीत रावता. आतां हांव कितें करता, हातूंत इल्लेशें उदक घालता, कित्याक ताची गरज आसता मातशें. सो इल्लेशें उदक घालता, लिटल बीट. या, आनी आतां तें जायत आयलें, मागीर ताजें आमी एक एक असो बॉल कसो करून दवरतलीं. सो हांव सांगतालें की ही जी फुलां आसात न्ही, ती सुकतगीर ताजो कितें उपयोग म्हणटलें. म्हळ्यार आमची जाणटी कितें करतालीं की ती फुलां सुकयतालीं वतान, आनी मागीर ती सामकी करकरीत, म्हणजे सुकून बरी जाली काय ना, ती डब्यान भरून दवरतालीं. आनी मागीर जेन्ना जेन्ना आमकां खायन दिसता तेन्ना तेन्ना त्या फुलाची ते डांगर असले तरेचे कटलेट करतालीं. मागीर ती फुलांची तोंडाक करतालीं, भाजी, पातळ भाजी, सुंगटां बी घालून. सो अशें प्रत्येक गजालीचो उपयोग आमची जाणटी करतालीं. इश्टानो, आतां आमचें जालें हें. हांव आतां अशें करता, एक एक ताजें सांगलो तसो बॉल कसो करता आनी सायडीन दवरता. तुमकां एक जस्ट दाखयता क्लोजअप कसो दिसता तो, पळयात. आनी आतां सांगलें तशें आमी जशें बटाटवड्याक करता पळय, बटाट्याचे भाजीचे बॉल, तशें येदें एक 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 ताजो बॉल करप आनी तो अशें करून दवरप. आनी मागीर आमी जी लास्ट फ्राय करतलीं तेन्ना तो रव्यान बुडोवप आनी असो हातार घेवप आनी ताजें अशें स्प्रेड करून कटलेट करप. ओके, सो जशें जशें तुमच्या घरान कितले खावपी आसा त्या प्रमाणे अंदाज घेवन तितले बॉल जावपाक जाय ते. नाजाल्यार थोड्यांकूच ही डीश खावपाक मेळटली. आय एम टेलिंग यू, ही खरेंच म्हाका खूब जाणट्याचें कौतूक दिसता की तांणी आमकां कसल्यो कसल्यो रेसिपीज करून दवरल्यो, आमकां अशें करून शिकयल्यो. आतां हांव संदी घेता तुमकां शिकोवपाची, आनीक खूब जाणांक खबरूय आसतली. म्हणजे अशें न्ही की सगळ्यांक हांवेंच शिकोवपाक जाय म्हणून. मेनी पीपल नो, तांकां तांच्या आवयांनी आज्यांनी शिकयलांच हें सगळें. पण थ्रू दीस मिडिया शो जांकां खबर ना तांकां हें सगळें पळोवपाक मेळटा, आनी त्या खातीर जायते आमकां तांचे कॉमेंट्सूय येतात, तुमकां वाचून दाखयता मागीर. सो इश्टानो, अशे तरेन हे सगळे हाजे बॉल करुया आनी मागीर हांव फुडली पाककृती करता. इश्टानो, आतां करुया फुडली पाककृती. पळय हांवें उजो चालू केला आनी ताजेर एक कढई दवरल्या नॉन स्टीक. ती आतां तापत आयल्या, आनी जशी ती तापली काय ना, मागीर उजो मातसो मंदम करप आनी मागीर आमी फुडलें करतले. तो आतां जायत आसलें तें जवळ जवळ. हांव आतां अशें करता, पयलीं कितें करप, हें तेल आसा न्ही, तें तेल घेवप, 1 कुलेर तेल ताजें घालप आनी तें सगळ्याक पसरावप. ताजे पयलीं मातसो बारीक करता, कारण तो बरोच तापला. आतां पळय अशें घालें आनी तें अशें करून पसरावप. ओके, यू टू स्प्रेड इट एवरीवेर.
आनी मागीर पळय अशें करून ते सगळ्याक हें करप. आतां कितें करप, आमी जे बॉल करून दवरले न्ही ते अशे हातान घेवप. ओके. आनी ताका अशें कटलेटीचो शेप दिवप असो. पळय सारको इतलो जाड जावपाक जाय, से 1/2 इंच. आनी मागीर तो असो रव्यात बुडोवप. आनी मागीर तव्याचेर घालप. अशे प्रत्येक बॉल हातान घेवन मागीर रव्यान बुडोवप. सारको सगळ्याक ताका रवो लागपाक जाय आनी मागीर तव्यार घालप. ओके. तुमकां कटलेट करपाक येताच आसतली, करता आसतली तुमी, सो इतलें कांय डिफिकल्ट ना तें. अशें घालप. हें करता आसतना कांदो बी सामको बारीक शेकपाक जाय, म्हणजे असो तो भायर सरूंक फावना. खुबश्या जाणांक अशें दिसता की कटलेट म्हणलें की ओके ओके कोरिएंडर लीव्स शी फॉरगॉट वॉट अशे तरेचें एक मनान येतलें तुमकां. बट हे जी मस्काची फुलाची डांगर आसा तातूंत तुमी केन्नाच कोरिएंडर लीव्स वापरूं नाकात. ओके. ते मॅच जायना. सो हें घालपाचें. तुमचे कडेन जर झाड ना, तुमी बाजारांत सोदूं शकता. हे आतां सगळे कडेन सगळें मेळटा, वेगळ्या वेगळ्या स्टोर्स आसा पळय, फूड स्टोर्स तातूंत, सो मेळूं शकता. जर खंयच मेळना देन कॉल मी, आय विल गिव यू. आमचें आसा गार्डनान हें झाड. सो बाकीची अशी झाडां जायतीं आसा पूण तांचे फुलाचे बिलाचे चडशे नॉर्मली आमी कांय करना. बट ड्रमस्टीक इज अ ट्री की एज आय टोल्ड यू अर्लियर, ताचो प्रत्येक भाग म्हत्वाचो, तितलोच मेडिसिनल, तितलोच टेस्टी आनी तितलोच तुमी यू हॅव टू हॅव इट, मस्ट हॅव इट, इतले तातूंत मेडिसिनल वॅल्यूज. सो आतां हे सगळें अशें घालें काय ना, मागीर ताजेर परत एक फावट इल्लेशें तेल घालप. आतां कांयची जाण म्हणटले की कसलें तेल, कारण तेलां तरेतरेचीं आसतात आनी नॉर्मली जाणटी लोक आमचे सगळे खोबरेल तेलूच वापरताले सगळे गजालीक. बट यू कॅन ऑल्सो टेक, आमी म्हणटा पळय गोडे तेल, तर खंयचें गोडे तेल तुमी घेवपाक जाता. आनी हळू मागीर जावं दी तें, मागीर हळू आमी टर्न करतकीर ताजेर परत तेल घालतलीं आनी ही डीश सामकी अशी चुरचुरीत जावपाक जाय. पूण ती करता आसतना फुटूंक फावना, मोडूंक फावना. ओके. सो जशें जशें हें जाता तशें तशें तुमकां हांव फुडलें म्हजें कितें कितें सांगपाचें आसता तें सांगता. फर्स्ट म्हणजे आयचे वाट्याची टीप. ओके. सो अशें आसा इश्टानो की आमी आज म्हणटात बायलां की दे हॅव टू बी एम्पावर्ड. ओके. बायलांनी आज सशक्त जावपाक जाय. आनी तुमी जाणाच आसतले की ह्या विशयाचेर ऑन वुमन एम्पावरमेंट हांवूच चडशे भाशणां दिता, खूब लोक दितात, तातूंत आय एम वन ऑफ देम. आनी आमी बायलांक कितें सांगतात की गेले ते दीस रडपाचे, रडत रडत जगायचं नाही, लढत लढत जगायचं, अशें तर हांव ठासून सांगता. सो आज बायलो म्हणटात ना ना आमी रडची ना, आतां आम्हाला कोणीच रडवू शकत नाही अशें प्रत्येक बायलेन म्हणपाक जाय आनी तिणें कोणा कडल्यान रडून घेवपाक जायना. अशी ही एम्पावर्ड बायल जेन्ना म्हणटा की मला कोणीच रडवू शकत नाही, ती बायल जेन्ना किचनान येता आनी किचनान रांदता रांदता ती भायर ती रडतच भायर येता. तिका घोव म्हणटा अरे आतां पर्यंत मला कोणीच रडवू शकत नाही, आतां तुका कोणें रडयलें, हांव तर भायर आसा. जाल्यार आमकां रांदचे कुडीन एक असो जिनस आसा जो आमकां बायलांक रडयता, तो म्हणजे कांदो. आनी हो कांदो आमी म्हणटा माय गॉड कांद्याने मला रडवलं. तर आतां हाजे फुडें कांद्याक सुद्दां जर आमी सांगतली की नाही तूं पण मला रडवू शकत नाही, जाल्यार ही टीप तुमी आयकयात की कांदे कापता आसतना अशें करून दोळ्यान उदक येता, त्रास जाता, कितें करा, कांदो तुमी पयले
तो सोललो मागीर ताजे 2 भाग करात ओके आनी ते अर्दवर मेरेन फॉर हाफ एन आवर जस्ट डीप इट इन द वॉटर म्हणजे सारके फूल बुडटा अशें एक अर्दवर तुमी बुडोवन दवरात आनी मागीर तुमी पळयात की ते कांदे कापतना कांदा तुम्हाला लढवू शकणार नाही सो ते करून पळयात आता मातशें हांगा लक्ष दिता हे मातशें परतिता हे करता आसतना सगळें हळुवार करपा जाय रांदचे कुडींतलें प्रत्येक काम यू हॅव टू डू इट विथ पेशन्स गडबड राग सामकें तिडक करप नो कारण ओन्ली इन आय इंडियन कल्चर इट इज सेड फूड इज गॉड म्हणून अन्न देवता म्हणलां जशें आमी देवाचें करतना फडफडनात तशें रांदता आसतना बी आमी आमची जाणटी केन्नाच फडफडली ना सो आतां तुमकां सांगिल्लें वदळ की जशें परतिलें की तातूंत आनी इल्लेशें तेल घालप कारण हे तेलानच ती भाजून येता आनी तेल आशिल्ल्यानूच तें रुचीक लागता अशें एकदां घालप आतां हे चरचरी जायसर तुमकां आमकां जे कॉमेंट आयल्यात तुमकां सांगलें की जायते जाण वॉट्सॅपाचेर खंय मेळटा थंय आनी बाकीच्या हाचेर आमकां खूब सांगतात आनी खूब बरी दिसता वाचून दाखोवपाक पूण चड वेळ नाशिल्ल्यान हांवें आज 2च घेतल्यात तुमी मुद्दम ही कॉमेंट आयका येता ही जावन आसा जेसल पिरीस फ्रॉम आबू धाबी शी सेज डियर अमिता मॅम I recently got to watch few of our Goan recipes on In Goa channel on YouTube. Thank you so much for sharing these timeless secrets. I remember as a child watching your cooking program Ruchik on Doordarshan with my mom and she would note the recipes which she still has. Ma'am, please show the authentic Goan recipes. It would be a great help for fellow Goans living all over the world. Thank you very, very much, dear Jaisal Piris. And the way you have said that you said to teach you the authentic recipes and today I am teaching you the authentic recipe. Thank you for your lovely message and please keep in touch. आता दुसरी आसा अशीच एक बाय युगंधरा गोवेकर शी इज फ्रॉम आल्तिनो पणजी आणि ती एज्युकेशन डिपार्टमेंटान काम करताली ती म्हणटा अमिता ह्या कुकरी शोन तूं ज्या पद्दतीन आमकां एक एक गजाल सांगता ती आमकां खूबच आवडटा आयच्या नवीन सुनाक आयच्या चलयांक वाडिल्ल्या तूं खूब कितें म्हत्वाचें गायडन्स दिता लायक मिक्सरांतलें वांटण काडटना ते सामकें पुसून काडप कसल्या अन्न पदार्थाची केन्नाच वाट लावप ना एक्सेट्रा एक्सेट्रा ही तुजी पद्दत आमकां खूब खूब आवडटा तुजे टिप्स तुजें उलोवप आनी तुजी ही डीश सगळेंच कशें दी बेस्ट मे गॉड ब्लेस यू अमिता थँक्यू सो मच युगंधरा गोवेकर आणि ही एक एल्डरली पर्सन आसा आणि तुमचे आशिर्वाद आणि तुमचे शुभेच्छा घेवनूच आमी ह्या मालिकेन अशी फुडें वतली इश्टानो आतां पळयता हांगाय बी आनी तुमकां सांगता की जर तुमकांय बी अशें कितें कितें आमकां सांगपा जाय सजेशन्स तुमकां जर कितें हांवें करून दाखयली जाय युअर फेवरेट रेसिपी जाल्यार प्लीज म्हजो तुमी वॉट्सॅप नंबर बरोवन घेयात तो म्हणजे 9623367906 I repeat 9623367906 आता हे कटलेट्स आता जायत आले जवळ जवळ तुमकां एक क्लोजअप दाखयता हाजो खूब सुंदर आरोमा येता कारण तातूंत सुंगटां आसा तुमकां सांगलां सुंगटां घाली खंयची जीस सामकी टॉप लागता तशेंच बाकीचे म्हणजे ही फुलांचो गंध मसाला टॅम्बरन पल्प सगळें मेळून हे कटलेट आतां हे कटलेट केन्ना खावपा दिवपाचे ऑफकोर्स जेवणांतली ही आमची जाणट्याची अशें आनी कांय नासतालें पार्ट्यो आनी हे बी स्नॅक बी तसलें केन्नाच नाशिल्लें जेन्ना नुस्त्याचें जेवण आसतालें तेन्ना ही एक डीश आसताली
एक सांगता व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग दॅट आतां हातून आमी सुंगटां घाल्या. समजा तुमकां ही वॅज डीश करपा जाय जाल्यार कितें करपाचें की हातून सुंगटां घालप ना. ओके. आनी हातून जो तुमी पल्प आमी घेतला टॅमरंड पल्प तो कमी घेवप हाफ. एंड यू हॅव टू एड 1 टीस्पून ऑफ बेसन. याद दवरात. हाफ टॅमरंड पल्प, प्रॉन्स ना आणि 1 टीस्पून बेसन. शिवराक दिसा तुम्ही असे हे शाकाहारी म्हणजे वेज कटलेट करू शकता. सो आता आमची जवळ जवळ हे जायत आयला. आता हांव ते हातून काढून घेता बावलान आणि तुमकां दाखयता परत एक फावट. मातशें लिटल बीट सुरसुरी जाऊ दे. विदीन 2 minutes आय विल गेट बॅक टू यू. इश्टानो, कटलेट सामके अशे चरचरीत सुरसुरीत कुरकुरीत जाल्यात कारण ते हांवें शांतपणान करून घेतला. उजो मातसो मोठो करप बारीक करप अशें करून करून करूंक जाय आनी इन बिटवीन मदीं तुमी तेल एड करपा जाय. आनी आतां इतले सुंदर हे जाल्यात म्हाका खरेंच अशें म्हणून दिसता सदां भशेन की आय विश तुमी सगळ्यांनी हे टेस्ट करूं शकपाची. सो आतां हांव अशें करता ते सर्वींग बावलान काडून घेता एक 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 आनी मागीर तुमी ताची पळयात कशी क्रिस्प आयली ती. आणि कोणाक कळचेंच ना की हातून मस्काची फूल आसा म्हूण. तुमी जर सांगले की हे खायात आनी हातून कितें आसा तें सांगात ताका कळचें ना कितले वेळ. कारण मस्काची फुलांक बी अशी आमी इम्पॉर्टन्सच दिनात. म्हणजे दॅट इज नॉट इन्क्लुडेड इन युअर डेली डायट. खरें म्हणजे यू शूड पूण मेळना तशें तुमी सांगता तशें गोंया आसा गोंया. सो तुमी हे मुद्दम हाडून घेया आनी तुमच्या जेन्ना गेस्ट येतले स्पेशल सामके घरचे सामके स्नेही तांकां दिया. आनी मागीर आमची म्हणजे इन गोवाची म्हजी आनी आमची सगळ्याची याद काडात. तर इश्टानो, अशें हे मस्का फुलाचे डांगर, कटलेट्स ऑफ फ्लावर्स ऑफ ड्रमस्टीक ट्री.